मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता जमजेच्या पोळसनाचे परबाचरण करना साव पोळसना दिसा जेच्या जिवितां कितें घडलें तशें आमच्या पोळसना वरवीं आमकां कसलें आपुणें मेळ्ळां कसलें आशिर्वादां फावो जालात ते आनी हाडूंक आयची परब आमकां उलो दिवन आसा वैसरेस्परा देवान आपल्या पुताक आमच्या सोडदार जावन धाडटा म्हण बसयल्लें प्रवादी मोखान देवान हो बरवसो इज्रायल प्रजेक दिलो सरेस्परा देवान जिवां बावतिस्ता धाडलें आपल्या पुताच्या एण्या लोकां तयाराय करच्याक आनी जिवां बावती लोकां उदकाचो स्नान दिवन येवन सोम्याच्या एण्या तांकां तो तयार करनासलो देवाच्या भासणे प्रमाणे जे संवसारांत मनीस जावन जल्मालो 30 वर्सां म्हणसर लोकां मदें तो सामान्य व्यक्ती जावन गुपीत जिणी जियेलो आनी आतां तो येता जिवां बावतिस्ता लागीं उदकाचो स्नान घेवच्याक ताका उदकाचो स्नान घेवची कसलीच गरज नासली जाल्यार तो उदकाचो स्नान घेता आनी त्या दिसा सर उक्तो जाता पळयत आत्मा परव्याचे रुपार ताचे देंवता सर्गांत आनी ताळो आयकता हो म्हजो मोगाचो पूत हाचें तुमी आयका तर पोळसना दिसा जेच्या जिवितांत वर्तें नवें साव घडलें इतले दीस गुपीत जिणी जिवन आसलो तो आतां देवान दिल्लें मिसांव तो सुरू करूंक तो मुखार सरता इतले दीस प्रवाद्यांनी सोडून येता म्हणून लोकां बरवस्तो दिल्लो आतां सर्गींचो बापूस लोकांक आपल्या पुताच्या वळख करून दिवन आसा अशें जेच्या पोळसना दिसा सांतीचे ब्रिंदाद हजार जाता प्रत्यक्ष जाता तांचो मोग आमकां दिवच्याक तांच्या देण्यांनी आमकां भरच्याक आनी आमचें सोडवण करच्याक आनी अशें जेजो पोळसनान घेवन येवन ताची परगडजणी सुरू करता आपल्या मिसां काम सुरू करता देवाचें उतर लोकां परगड करता लोकांची पिडा शिडा गुण करता पातकी लोकां देवाचें दया आनी बोगसणें दिवन येवन तांचें जिवीत तो नवें करता आनी अखरे कुर्सार मरोवन येवन आमकां पातकांतलें तो सोडयता आनी पयसभा तो बांदून हाडटा सर्गा चडोवन वयच्या पयलें जेजून आपल्या वस्तलांक आदेश दिलो वसा सगळ्या संवसारांत विस्वार्ता परगड करा आनी तांकां पोळसनान दिया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे म्हणून होच आदेश घेवन येवन आपोस्तल वेतात लोकां पोळसनान दितात आनी लोकां पोळसभेंत भितर हाडटात तर आज आमी ह्या पोळसभेंत जिवन आसाव पोळसनान स्विकार करीन ते देखून आमकां पोळसना दिसा वरती आशिर्वादां फावो जालात पोळसना दिसा देवान आमचें मूळ पता बक्षिला आमी देवाची पवित्र आत्म्याची मंदिरां जाल्यां पवित्र आत्मा आमचे ते वस्ती करता पोळसना दिसा देवान आमकां ताची भुरग्यां स्विकार केला देव आमच्या सर्गींचो बापूय आनी आमी ताची भुरगीं जावन जिवचें भाग फावो केला पोळसना दिसा आमचे पाठावदरी जाल्ले हांव ताचे सीस जाल्ले हांव आमचे भाव भयणी जाल्ले हांव सर्गीचे राज्याचे नागरीक जाले हांव तशें पोळसना दिसा देवाच्या कुटुंबाचे पोळसभेचे आमी सांदे जाले हांव असले वर्तें भाग आमकां पोळसना दिसा फावो जाला तशेंच पोळसना वरवीं आमकां वर्तें आपुणें मेळ्ळां आमच्या तकलेचेर वतले तें पोळसनाचें उदक आमकां सांगता आमी पातकांतावन अलग रावूंक जाय देवान आमचे पातकां धुवन काडलात देवाच्या मोगांत आनी कृपेन जेल्यार मात्र आमी देवाची भुरगीं जावन जियोंक शकता म्हणलो संदेश हें उदक आमकां दिवन आसा देवान आमकां पवित्रान मागला पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान देण्यांनी आमकां भरला आमच्यो क्रिस्ती भावार्थ आमी दिसान दीस आमी बळादी करूं जाय पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल आमी जियोंक जाय आमच्या आंगाचेर दवरलो तो दवा तुवालो आमकां सांगता आमी क्रिस्तांव व्यक्ती जावन नितळ निर्मळ जिणेंत जियोंक जाय आमकां क्रिस्ती भावार्थ मेळ्ळा तो लिपोवन दवरूचो न्हय सगळ्या कडेन आनी सगळ्या सुवातेर आमच्यो क्रिस्ती भावार्थ आमी जियोवन दाखोवंक जाय म्हणून हो दवा तुवालो आमकां संदेश दिता तशेंच आमकां पास्का वातीचो उजवाड दिला जेजन आसा आमच्या जिविताचो उजवाड ताका आमच्या जिवितांत घेवन येवन त्याच्या उजवाडांत आमी जियोंक जाय अशें आमी जियेल्यार सर्गार्थ न्हय जाल्यार आमच्या काळजांत आमकां एक उलो आयकतलो तूं म्हजो मोगाचो पूत तूं म्हज्या मोगाचें धूव म्हणून हो जन आसा संदेश आयच्या ह्या परबेचो